आयज आमच्या प्रतिनिधीची मुलाखत खोर्लेच्या एक्स सरपंच शिवा नायक कडेन जाली। आमी जेन्ना तांकां उत्तर गोंयच्या लोकसभेच्या निवडणुकी विशीं प्रश्न विचारले तेन्ना तांणी सांगलें की तांकां खात्री आसा की श्रीपाद नायकूच निवडून येतले। आनी ताजें कारण सांगतना तांणी म्हळें की ह्या 25 वर्साच्या कार्यकाळांत तांणी कितें केलां तें ऑन रिकॉर्ड आसा। आनी अख्ख्या देशान 543 खासदारां मदीं तांचो 10वो नंबर लागता। आनी जितले MP लाड्स फंड आयले ताजेरूच तांणी सगळे डेव्हलपमेंटाचें काम करून घेतलां। जे काँग्रेस किंवा बाकीचे पक्ष तांचेर आरोप करता तांकां तांणी सांगलां की फकत 4 जूनाची वाट पळयात आनी रिजल्ट पळयात, तुमकां तुमचें उत्तर नक्की मेळटलें। तुमकां सगळ्यांक आउट ऑफ बॉक्स गोवा न्यूज चॅनलाक स्वागत आहा दोगांयकूय। शिवा नायक एक्स सरपंच खोर्लीम लोकसभेचें इलेक्शन जालें आनी 4 तारखेक जुनाचे रिजल्ट्स आहा। नॉर्थ गोवाक तुमकां कशें कितें दिसता की श्रीपाद नायकाचें आनी रामाकांत कलप आनी RG आहा, तुमकां कोण दिसता की कशें कितें घडपाचें आहा? श्रीपाद भाऊ हे 100% शुअर आसा। जें भाऊचें जें कार्य आहा इतको आसा। लोक म्हणत आसतले कोण MG आसूं RG MG न्हू आमचे काँग्रेस आसूं RG आसूं जावं बाकीचे खंयचे पक्ष हे खंयचे जॉयंट जावन काँग्रेसीक सपोर्ट करता ते तांकां हांव सांगूं सोदतां की भाऊ हो 100% निवडून येयलो म्हणजे येयलो। कारण इतकेंच आहा, जेणी जरी कितकेंय म्हणलें की भाऊ कसो येतलो निवडून जाल्यार हांव तुमकां सांगूं सोदतां भाऊ हो 100% निवडून येतलो। कारण तेजी कार्य आसा, जवळ जवळ 25 वर्सां तेणें कार्य केलें ह्या नॉर्थ गोवाक। तें कार्य तेजें वाखाणण्या सारकें आसा। काही लोक म्हणटात की कितें केलें तें दाखय जाल्यार तें पेपराचेर आसा, डायरेक्टली पेपराचेर। म्हणजे जें आमी एक बुकलेट सारथी म्हणून एक बूक छापलेलो आहा तो घरान आमी वाटलेलो आसा, तें पळयत जाल्यार तुमकां कळटा बाबा भाऊन काम कितकी केली। 543 खासदारां पैकी भाऊचो नंबर इंडिया टुडेची सर्वे प्रमाणे प्रत्येक वर्सा ते सर्वे करतात, ते सर्वे प्रमाणे पयलू तो 21 नंबर आशिल्लो, आयज तो 10वो नंबर आसा। जस्ट इमेजीन करा तुमी, भाऊचो नंबर 543 भितर 10वो नंबर जाल्यार आनी विशयच ना उलोवपाक। तुमी कितें केलो म्हणून बाकीची खासदारांक विचारा तुमी, जे खासदार इतके भाऊच्या फाटीं आहा न्हू तांकां विचारा बाबा तुमी कितें केलें काय म्हणून। हो तुमकां आतां काँग्रेसीक हांव हें करता, आव्हान करता, तुमी वचोन तांकां विचारा बाबा तुमी कितें केलें। हो श्रीपाद नायक आसा पळय न्हू भाऊ आमचो, तेणी तो 10वो नंबर येवपाक तेजें कारण कितें, जो MP लँडाचो फंड जो मेळटा तेजो वेवस्थीत तेणी डेव्हलपमेंट करपाचो हो भाऊचें हें कार्य हें लोकांचे समोर आहा। आनी तें समोर दवरूनच लोकांनी आतां भाऊक मॅन्डेट दिल्लो आसा। भाऊ 1 लाख मतां दिकान तो निवडून येता, हांव तुमकां गॅरंटी दिता हेजी। तुमी अशें म्हणटा जून 4 तारखेक इंतजार करा म्हणटा? हय, तुमी खरोखर तुमी 4 तारखे पासून इंतजार करा जुनाच्या। भाऊचो हें जो 1 लाखा पेक्षा जास्त वोटींग घेवन भाऊ निवडून येता म्हणजे येता, इतकी गॅरंटी।